ते समजना काय समजता हें तांकांच खबर आसा. अशें आमी न्हू बायलो आपल्या घरान सद्याक अश्यो साद्यो आसा आमी खरेंच आमी गोंयकार न्हू खूब सादे मातशें कितें जालें जाल्यार सगळें हें जाता. पण जेन्ना रस्त्यार देंवतली पळय तेन्ना मात आमी चंडिका जातली. खरेंच सांगता तेन्ना आमी खूबच भयानक जातल्यो, भयानक रूप घेतली. तेन्ना खंय कोणाचें कितें जायत तें सांगूंक शकना आमी. तें सरकारान समजून घेवपाचें आनी सरकारान चिंतोवंकूय जाय. हे बायलांक असोच तो तळमळटलो काय आनी कितें करतलो तें सरकारान समजून हें करूंक जाय. आनी तो प्रोजेक्ट येतकीर अशें दुश्काळ पडटले त्या गांवांत नाका नाका त्यो गोश्टी घडोवन येतल्यो. आतां तुमी बीच लायनीक पळयताच कितले ड्रग्स हें नाका नाका ते ट्युरिस्ट भायले लोक बाटल्यो घेवन बसता. फाल्यां सकाळीं अशे जे बाटल्यो घेवन बसता तेन्ना आमची चेडवां सेफ उरतली. मेन पॉयंट चेडवां सेफ उरतली आमची ना, कोणाचीच चेडवां सेफ उरचें ना. आयज ते दिल्ली पळयला ते कशे गाडयो चलयता मारून वयतकीर ते आमचे FIR घेतले पुलीस ना. ते पुलीस केन्ना आसता जेन्ना जेन्ना तेंचे कोण व्हडले व्हडले मनीस आसता तेन्नाच आसता ते. जेन्ना हे जे असे क्रायम जाता पळय तेन्ना ते पुलीस नासता. सो तुमकां खबर आहा ते प्रोजेक्ट सगळ्यांक खबर आसा. आमी सांगून कांयच फायदो ना. तांकां कितें आसा हेंचें कितें आसा तांकां टार्गेट दिल्लें आसता. म्हयन्याक अमकें बॅग हाडून दी, म्हयन्याक आनीक कितें दी. आतां CM कितें सांगता सगळ्या लोकांक तुमी भियो नाका लोकांक सांगना तो फक्त पुलिसांक आनी गुंडांक सांगता आनी चोरांक सांगता. तुमी भिवचेली गरज ना. आपूण आसा कित्याक सांग तुमी चोरात तो दुकान फोडात थंय धाड घाला. गुंडांक सांगता कितें तो अमकें हाडून दी. सगळें खबर आसता तांकां पुलिसांक सगळें खबर आसा. सगळ्या पुलिसांक खंयचो गुंड खंयचो चोर तेंचे तर म्हयन्याचें जर इन्कम मेळना ते सरळ सांगता अरे फोन कर अरे खंय रे म्हयनो जालो मरे खंय पावला तुमचें ना सर तें हाडटा आयज रातीक थंय धाड घालता. Like, subscribe, and get notified.